आम्ही आज शिवसेनेतर्फे डेलिगेशन हांगा म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आयिल्ले जे कोण काल स्टॅम्पेडान माता लहरेच्या स्टॅम्पेडान जे जखमी जाल्या जे इंजर्ड आसा तांकां आमी तांची खबर घेवपाक आयिल्ले। काल जो दुर्दैवी इन्सिडंट जालो कित्याक गोंयान हाज्या पयलीं अशें केन्नाच जावंक ना, म्हणून आमी तांचे हेल्थाची आरोग्याची खबर घेवपाक आयिल्ले आनी तांकां आमी कितें इन्सिडंट जाला तोय तांचे कडल्यान आमी आयकलो। हांगा अशें दिसता की ती समिती आसा ती आज दोन गणाचेर सगळे जबाबदारी सोडून हात ताणें वयर केल्या, आपल्या झटकल्यात, म्हणून तांचे कडेन उलयतकच कळटा की थंय शॉपां बिपां चड जाल्ल्या कारणान ती जी वाट आसा ती कमी जाल्या आनी आतां भुरगे धोंड आसा, खूब सारो म्हणजे उत्साह आसा आनी दोन गण हे वाडत आसा। आनी पोरूं सुद्दां फाटल्या वर्सा सुद्दां असो इन्सिडंट जाल्लो, पूण सुदैवान देवीच्या कृपेन फाटल्या वर्सा काय व्हडली कोणाक कॅज्युअलिटी किंवा कोणाचें कोण मरण पावना। म्हणून जर पोरूय तशें जाल्लें जाल्यार कमिटीची प्रशासनाची जबाबदारी की ह्या वर्सा तशें जावंक जायना, म्हणून तांणी पोरूं जे जाल्ले इन्सिडंट ताजे वयल्यान कांयच शिकूंक ना अशें हाजे वयल्यान दिसता। आनी ह्या वर्सा तांणी परत तशेंच केलें, सगळें मिसमॅनेजमेंट केलें आनी ताज्या खातीर जें कितें जालें तें जवळ जवळ 7-8 आमचे गोंयकार दगावले। हे कोणाची मिस्टेक? आज सीएमान सांगलां की आपूण हाजी इन्क्वायरी करतलो, पूण म्हाका दिसता हाजी सारकी सखोल अशी चवकशी जावंक जाय आनी जे कोण हातूंत जबाबदार आसा तांचेर कठोर कारवाई करूंक जाय। कारण पोरूं हे जाल्लें आसा अशें, हें न्ही पयल्याचदां जालां अशें न्ही, पोरूं ह्याच प्रकारे खंय थंय चेंगराचेंगरी जाल्ली, म्हणून सुदैवान कांय जावंक ना। एक बायलेचो पोरूं फक्त कितें तरी पांय खंय मातसो कट जालो, त्या कितें थंय कोयती काय कितें दवरिल्लें ताजें, म्हणून चेंगराचेंगरी पोरूंय जाल्ली आनी ह्या वर्सा ती मोठ्या प्रमाणान जाली। अशें गोंयान केन्नाच जावंक ना। हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत जे मुख्यमंत्री आहा तांचे कडेन मागता की तांणी हाचेर सखोल चवकशी करची आनी वयल्या वयर बेश्टी चवकशी करची न्ही, आनी खरेंच जे जबाबदार आसा ताचेर कठोर कारवाई करची आनी समिती जी आसा त्या समितीकूय हाच्या खातीर जबाबदार ठरोवचो।